कालत्या काळजान मंदिरांत तुझ्या येता सोम्या धीर मोळ बलिदान भेटयता पातकामचे सोम्या तीरटा ओढा मोनान तुका लाभता सुकून गेल्यो शेळयो आमी जावन आसा तुझ्या आदाराची सोम्या पातयेवन आयल्या भक्तीन तुजे लागीं सोम्या आमी आयल्या सर्वेस्परा देवा तुजो आदार मागता कालत्या काळजान मंदिरांत तुझ्या येता सोम्या तीर मोळ बलिदान भेटयता पातकामचे सोम्या मेरता ओढा मोनान तुका लाभता. ह्या मिसाचो इरादो जावन आसा देवादीन पास्काल डिसिल्वाच्या आत्म्याक मेसिता अनिता डिसिल्वा आनी कुटाम. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. जेजू क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आयची लितुर्जी ह्या आयची दोनी वाचपां आमकां देवाच्या संबंदांत आनी पेल्याच्या संबंदांत जियोंक एक आपोवणी दितात. आयच्या वंजलांत आमी आयकात देवा थंय पेल्या थंय आनी आमचेच थंय एक संबंद आमी वांटून घेवंक मागणें उपवास आनी दान धर्म एक हातेर जावन आसा. आमी मागणें करता देवा थंय एक संबंद दवरूंक दान धर्मा वरवीं आमी पेल्या थंय आमचो संबंद वाडयता आनी उपासा वरवीं आमचेच थंय एक संबंद दवरूंक आमी आशेता. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत ही क्रिस्ती मौल्यां मागणें आनी उपवास आनी दान धर्म आमी आमच्या जिवितांत करूंक तशेंच एक संबंदांत बऱ्या संबंदांत जियोंक प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सर्वां देवाची मजत जोडून घेवया. ह्या पवित्र रितींत पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आमी सर्वां सांगता म्हणया हांव पातकी सर्वपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरावन सांगता मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवीदार देव आमची काकुलत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकुतक सोमिया काकुतक क्रिस्ता काकुतक क्रिस्ता काकुतक सोमिया काकुतक सोमिया काकुतक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुमचो आमचो बरवसो आनी आमचें बळ आमी इतली आसक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक नजो
सगळ्या खालसान आनी सर्व करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळोवंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. साम पावलोन कोरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, इतलें मतींत व्हरा, जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता, जो कोण दराळ वमता तो दराळ लुंवता. हर एकलो आपणे काळजांत निर्णय केल्ले प्रकार दिवं. रडोन म्हणले बरी न्हय, सुरसुरे करनी न्हय, कित्याक हस्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो. तुमचे थंय सगळीं देणी उदंड मापान आसासी कशी देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तकी बरयलें आसा, उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें, ताचें दान धर्म ससनाक बळटा. ओमतेल्याक बी आनी खावपाक उंडो मेळसो करता तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. तुमचें उदार मन आनीकी विस्तार करचे खातीर हर एक वाटेन तुमकां तो ग्रेस्त करतलो आनी तुमची काणीक आमचे वरवीं सबार जाणांक मेळटास देवाक ती अर्गां दिवंक पावतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. सगळ्या काळजान सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता, तुझ्या दूता हुजी तुझी वाकणी गायता. सगळ्या काळजान सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता, तुझ्या दूता हुजी तुझी वाकणी गायता. तुझ्या दूता हुजी सोम्या कीर्तन हांव गायता. सगळ्या मोच्या काळजान तन्या तुका दिन वाजता, सगळ्या काळजान सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता. तुझ्या दूता हुजी तुझी वाकणी गायता. विश्वासी तूं दयाळ बरो वर्ते नावोचे, तुका ओलो मरच्या वेळा म्हाका कांदिले. सगळ्या काळजान सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता, तुझ्या दूता हुजी तुझी वाकणी गायता. सगळ्या काळजान सर्वेस पोरा तुका दिन वाजता, तुझ्या दूता हुजी तुझी वाकणी गायता. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराक जय. लोकांनो सोम्या करसिया, संतोषाचे गीत गाव ताका वर्णिया. लोकांनो सोम्या करसिया, संतोषाचे गीत गाव ताका वर्णिया. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराक जय, सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराक जय. Lord, bless my heart and live that I may worthily proclaim your gospel. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो,
तुमच्यो भक्तीच्यो खरण्यो मनशां मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्रय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभाचो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कपाटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर ताशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळोच मेळोन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपाट्या सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागूंक तांकां चड खोशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळोच मेळोन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्या बरी तुमची मुखां बावयनाकात. ते आपूण उपास करता म्हूण लोकांक दाखोवंक आपले सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळोच मेळोन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुजे मुखामळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर है. वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तथंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, प्रत्येक रितीन पाद्रे पियोच्या भक्तानो, मागणें, दान धर्म आनी उपवास क्रिस्ती शिकोवणेचे 3 भोव गरजेचे अंश ह्या शिकोवण्यो हर एक क्रिस्ती भावार्थ्यान हें पाळोवंक आसा. आनी तें कशें पाळ्ळें जाय म्हणून जेजो आयच्या वांजेलांत आमकां शिकयता. आमी हो वांजेल प्रत्येक तरान प्राचीन काळार ह्या करिस्माच्या वेळार आयकत हांव. कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक जावन ह्या 40 दिसांनी आमी हे इल्लें चड करता. पूण आज क्रिस्त आमकां आपोवणें दिता. आमी केवल प्राचीन काळार मात्र न्ही, आमच्या जिणेच्या हर एक संदर्भांनी मागणें, दान धर्म आनी उपवास करूंक एक आपोवणें तो आमकां आज दिता. मोगाचो न्हू, आमी हाच्या वयर ह्या 3 संगती वयर थोडो भोव चड नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें मागणें. हर एक मनीस जो नितळ खाळसान, नितळ मनान मागता तो ताच्या आनी देवा मदें एक निसण या एक सांकोर आसता. ताच्या आनी देवाचो संबंद तो दृढ करूंक अपेक्षिता आनी मागणें एक हातेर जावन आसा. मागणें आत्म्याचें खाण, सर्गाची निसण म्हणटा एक कोंकणी बरयणार. वय मोगाचो न्हू, मागणें देवा आनी आमच्या मदें एक संबंद रुपीत करता. पूण साबार पावटी आमी मागता देवाक मानवच्या बरी न्ही, बगार मनशांक मानवच्या बरी. मनशांनी म्हाका पळय जय हांव कितें मागोन आसा, कशें मागोन आसा आनी कितलो वेळ हांव मागतां हें मनशांनी पळोवन पारखी जाय म्हणली एक मनोभाव घेवन आमी साबार पावटी मागता. पूण आज जेजू आमकां सांगता आमी गुपीत रितीन मागूंक.
कित्याक म्हळ्यार आमचो देव गुपीत देव आनी ह्या गुपीत देवा संगी गुपीत रितीन मागोवंक आमकां आज जेजू आपोवणें दिता आनी केन्ना आमचो आनी देवा मदलो संबंद सारको आसता तेन्ना खंडीत जावन आमच्या आनी पेल्या मदलो संबंदी सारको आसा म्हणच्या तो दोन उतरां नात कित्याक म्हळ्यार देवा थंय आमचो दृढ संबंद आसल्यार देवाक आमी खरेंच वळखल्यार आमच्या पेल्याकी आमी वळखोंक शकता मोगाच्यानो दुसऱ्यान जावन आसा दान धर्म म्हणटना आमच्या मतेच्या पडद्यार आमचे एक भितर जावन आसा आमी सर्व चिंताव आमच्या थंय आसले वस्तू बदीक या पयशे या खाणचेवाण दुसऱ्याक दान जावन दिवचें हें एका रितीन सारकेंच पूण आज आमी दुसऱ्यांक आमचो वेळ आनी आमचे मौल्यां आमचे क्रिस्ती जिवीत दान धर्म जावन दिवंक आसा तेन्ना मात्र आमी क्रिस्ताचे नीज साक्ष जावंक पावतल्या आमी आज प्रत्येक तरान आमच्या समाजान पळयता साबार लोक मुखार येता आनी दान धर्म दिता हें देवाक मानूंक न्ही पूण साबार फावटी मनशांनी आपली प्रशंसा करी जाय आपणाक होगळची जाय हांवें इतलें दान धर्म केलां म्हणून माध्यमांनी सांग जाय म्हणल्यार एकाच इराद्यान पूण जेजू आमकां आज एक आपोवणें दिता आमी गुपीत रितीन दान धर्म करूं कित्याक म्हळ्यार केन्ना आमी गुपीत रितीन दान धर्म करता खंडीत जावन आमी देवाक मेसवाता थोड्याच दिसा आदीं मैसूरांत एक प्रायस्त स्त्री आपणाक मेळच्या पेन्शनांत 600 रुपये पेन्शन तिका मेळटले त्या पेन्शनांत 550 रुपये कोरोनाच्या पिडेंत वळख जाल्ल्या खातीर दान जावन दिता मोगाच्यानो हें जावन आसा दान धर्म आमच्या कडेन आसून आमच्या उरिल्लें आमी दिवचें न्ही पगार जें कितें आमच्या लागीं आसा तें सर्वच आमी हेरांक या आमच्या कुमकेन जाता तें आमी दिवंक आमकां जेजू आपोवणें दिता आनी हें आमी गुपीत रितीन करूंक आमकां आपोवणें दिता आनी संवसाराच्या चरित्रांत आमी पळयल्यार द ग्रेटेस्ट सॅक्रिफायस ह्या दान धर्म जावन आसा देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमा मनशा कुळा खातीर दान जावन दिल्लें आज आमकांय जेजू आपोवणें दिता आमकांच हेरांक समर्पूंक मोगाच्यानो तिसऱ्यान जावन आसा उपवास म्हणटनाय साबार फावटी आमी चिंता प्रत्येक तरान प्राचीत काळार आमी मासले सोडता या खाण जेवण या पिवान उणें करता पूण हो उपवास एक अर्थभरीत जायचे जाल्यार आमी एक बरी जिणी जियोंक आसा आमी पातकांची ती जिणी सोडून एक नवी जिणी जियोन पातकाक आमी उपवास करूंक आसा आमी हेरान थंय दवरलें द्वेश हागे मोसोरो हें काडून उडोवन एक शांती समाधानाचे जिणे जियोंक उपवास करूंक आसा आनी मोगाच्यानो केन्ना आमी आमच्या जिवितांत हेर ह्या क्रिस्ती मौल्यांनी वाडता आनी ह्या संवसारी मौल्यतावन पयस वता तेन्ना खंडीत जावन आमी ह्या संवसाराक उपवास करता आनी आयच्या समाजांत आम्हा सर्वांक उपवासाची चड गरज आसा खाणा जेवणाच्या उपवासाची न्ही बगार द्वेश हागे मोसोर आनी हिंसा प्रगट करच्या ह्या संवसारांत आमी बुजवण शांती समाधान जावन उपवास करूंक आसा मोगाच्यानो ह्या 3 संगतीचेर मागणें दान धर्म आनी उपवास आमी निवळ करता आसतना आमच्या वैयक्तीक जिणेचेर आमी एक नदर घालूंक आसा आमी आज एक समाजांत जिवन आसा आनी ही समाज आम्हा सर्वांक 3 R इंग्लिशाची अल्फाबेट R आमकां आज शिकयतात आनी
हांतू आमी सभार शिकोवंक आसा. हे 3 आर्ज जावन आसात. पयलें रेकग्निशन, पारखोवणी या प्रसिद्धी. आमी सर्व जाणां हर एक मनीस जल्मातावन मरता पर्यंत आपल्या जिणेंत आपणाक कोणे म्हणे परके जाय, आपणाक साबार जाणांची वळख जाय जाय. हांवें ह्या संवसारांत प्रसिद्धी गळसी जाय म्हणल्यार इराद्यान साबार फावटी नीट वाटो सोडणो आडवाटेक वेतात. पूण आज आमकां मनशां तावन ते नश्वर पारखोवणेची गरज ना, बगार देवा तावन शाश्वत पारखोवणी ह्या प्रसिद्धी आमी गळसूंक आसा. आनी केन्ना आमी आमच्या जिणेंत केवल ह्या दैहीक जिणेंत मात न्ही, आत्मीक जिणेंत साबार फावटी मनशां तावन पारखोवणी घेवंक आशेता आनी मनशां तावन प्रसिद्धी घेवंक आमी प्रयत्न करता. पूण आज जेसू आमकां आपोवण दिता, आमी आज देवा तावन एक पारखोवणी काण घेवंक आसा. ह्या प्रसिद्धी, ह्या रेकग्निशन आमी देवा तावन काण घेवंक जेसू आमकां आज आपोवण दिता. दुसऱ्यान रियलायझेशन, समजोवणी या गिन्यान. आमच्या थंय गिन्यान या समजणी आमी वाडोवंक आसा. आनी ती जावन आसा समाज पळय सय म्हणून न्ही, ह्या समाजान म्हाका पारके जाय म्हूण न्ही, बगार देवान म्हाका पारकिल्यार पुरो. केन्ना देव म्हाका पारकिता खंडी जावन म्हज्या जिणेंत जें कितें बरें हांवें हाती घेतलां तें संपूर्ण एक हांव खंडी जावन पावयतलो म्हणल्यार एक भरवशान आमी जियोंक आसा. केन्ना ही समजणी ह्यो गिन्यान आमकां येता, आमच्या मतींत येता तेन्ना आमकां कोणें पारकिनातल्यारी व्हडना, ह्या समाजान आमकां वळखनातल्यारी व्हडना. म्हजें बरें काम जें हांवें हाती घेतलें तें हांव खंडी जावन पंथाक पावयतलो म्हणल्यार भावार्थान आमी मुखार सरोंक आसा. आनी तिसऱ्यान जावन आसा रिवॉर्ड, इनाम या प्रतिफळ. आयच्या सुवार्तेंत जेजू आमकां सांगता ह्यो 3 संगती केन्ना आमी गुपीत रितीन करता आनी केन्ना देवाक आमी मेसवाता. खंडी जावन देव आमकां प्रतिफळ या इनाम दितलो. ह्या संवसारी संगतीचो ह्या संवसारी वस्तूंचे प्रतिफळ न्ही, बगार सरकार खंडी जावन आमकां एक जागो तो आयतो करतलो केन्ना आमी देवाक मेसवंची जावन जियेता. मोगाचनो पाद्रे पियो हाचे नव्यान आमी आज करता आसतना आमी सर्वां जाणां जायसय पाद्रे पियो एक गुपीत जिणे जियेलो. ताच्या जिणेंत ताणें मागण्याक, दान धर्माक आनी उपवासाक चड आद्यता दिली आनी हें सर्व ताणें केलें गुपीत रितीन. मनशांनी आपणाक पसंद करी जाय, ह्या मनशांनी हांवें करचें जें कितें आसा तें वळखा जाय म्हणल्यार इराद्यान न्ही, बगार देवान आपणाक वळखल्यार पुरो. देवा आनी म्हज्या मदलो संबंद घट जाल्यार पुरो. केन्ना हो संबंद घट जालो तेन्ना जेजून पाद्रे पियोको इनाम जावन ताच्या पाशावांत वांटेली केलो आनी ताचे ते 5 गायी पाद्रे पियोच्या कुडीर ताणें कंसयले. आनी हो जावन आसलो मोगाच्यानो एक भरपूर एक पवित्र संबंध. आज पाद्रे पियो आमकां आपोवणें दिता आमी आमचे थंय हेरां थंय आनी देवा थंय एक बऱ्या संबंदांत जियो. केन्ना हो संबंद आमी खंडी जावन बऱ्या रितीन जियेता तेन्ना आमी सांत जावच्यांत 2 उतरानात. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन आमी मागया आमच्या जिवितांत आमी पाद्रे पियोक आमचे आदर्श करून घेवंक, आमच्या जिणे ताका एग्जाम्पल काडून घेवंक आनी ताच्या बरी आमी जियोवन क्रिस्ताच्या जिणेंत मरणांत भागीदार जावंक आनी एक दीस आमचो प्रतिफळ जावन सरकार सूख भोगोवंक. आमेन. म्हाका सोपोवन दितान तुज्या आतान सोम्या
स्विकार तूं कर म्हाका मोगाळ मोच्या तन्या हर एक त्रेक म्हजो हांसांव भेटोवन दिता सर्वस मोचें तुका मोगान समर्पिता गे बाबा आमच्यो कानिको उंडो आनी वान तुका भेटोवच्यो गे बाबा आमच्यो कानिको उंडो आनी वान तुका अर्पोवच्यो सगळी म्हजी जिणी तुवें दिल्लें देणे उंड्या वायना संगी भेटयता दिनपणे काकुळदारा देवा देवीक नितीदारा दाखय तुजी दया लाभत तुजी कृपा म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात हें तुज्या आपणेंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमी आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव बापा तुज्या सेवका सांपियोचो उगडास काडून आमी ही दानां तुका भेटयता ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावूं हे आमी मागता आमच्या समिया जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक ते उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासोया वयश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदाराने ससनाच्या देवा सर्व काळांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासोंक फावो हो कायदो नितीसो आनी ह्या आमच्या फायद्याचो तुज्या संता भक्ता सवे तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय ताच्या मग्नाच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय तुज्या कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भाव भयणीत एकवटायताय अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार सांग ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा देखून सगळ्या देवदूतां आनी सांता भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजे कीर्तन गायता दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर
तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुया. सोमी जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी हे सडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकुल्त कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाची माये सांगाती भाग्यवान धर्मदूतां आनी सर्व खाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंतराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास समकंदी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवसन अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सर्व सौभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. May the body and blood of our Lord Jesus Christ keep us. राखो ना साय मुझ्या काळजादारा भितर येवका शेताय. मोगान मुझे काळीज बरो सुम्या तुला लेता. ये जेजू मुचेत ये शांती तो हाडून ये जेजू मुचेत ये कृपा देनी घेऊन ये. पावो ना म्हाका तर सुम्या तू येताय काळजान मोजाक रावताय. काकुळट मुचेर परवो सोतून म्हाका तू सांबाळता. ये जेजू मुचेत ये शांती तुझी हाडून ये जेजू मुचेत ये कृपा देनी घेऊन ये. हस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मोगासो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सासणीक जिविताच्या काळान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. पियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीचे सेवेंत जिवान सारूंक कृपा दी म्हूण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ता मोगान विलीन जाल्या पियो बापा नमान तुका. कुर्सार किळायले तुझे जिवे सख सोडली ताच्या मासा रक्ता. ओगलाप तुका वंदन तुका बागेवोन पियो पाद्रे पियो. तुझ्या कुडी जालो जिवो पाशावतो क्रिस्ता सडवंदार असो. याजक तू देवा कुशेकाल जालो जेजूचे रूपने जालो.
आमकां सदां तुजी ससाय जाय पाद्रे पियो जाय. सांपियो आमा पासोत विनाती कर. क्रिस्तच्या बसण्याक आमी पावसांचे खातीर देवा तुवें कापुचिन्या जाग सांप पाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें. ताचे विनतेन कितें हांव आत्रे करून मागतां ही कृपा दया कर आनी चड सावन जेजूच्या मरणांत एक सावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सादी तसत आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सादी तसत आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सादी तसत आनी सदां सर्वता आमेन. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपले हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळाचें कर. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकायेंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्री आमच्या तूं सदैवानी सदैव फॉल तुज्या कुशी चेंजेस भगवंती देवाचे मे मोप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मनाची कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र सादी तसत आनी सदां सर्वता आमेन. आमची ते सवा आमी देवा मुखार दवरया. कोंकणी गूण जावचे खातीर हार्ट प्रॉब्लेम गूण जावं पायल्स गूण जावं एलर्जी स्किन एलर्जी गूण जावं कुटुंबाक विघ्नां अनवरतां राखोवंक ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावंक डायबिटीस पिडेस्तांक बरी भलायकी मेळोवंक कॅन्सर पेशंट्स गूण जावंक कोरोना तावन ओळवळतले सगळे गूण जावंक आमी देवा लागीं मागया. आमी सांगात म्हणया जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पाती येतां. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगतां म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजे नांवी मागतां तें म्हाका फावो कर. आमी मागया. BP नॉर्मल जावंक BP सोडियम शुगर लेवल कंट्रोलार येवंक मरेकार पिडा तावन सुटका मेळोवंक घर आनी जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक कासारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फावो जावंक भायल्या गांवांत बरें काम मेळोवंक कुटुंबांत जाल्ले वांटे फांटे एक जावंक रीण फारीक जावंक दिल्ले पयशे पाटी मेळच्या खातीर हार्टाची पिडा गूण जावंक आनी तशेंच साबार आमचे वैयक्तीक इरादे मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे ते आसात आमी पाद्रे पियो मुखांत्र देवाक अर्पून दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकायेंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्री आमचेर तूं सदैवानी सदैव फॉल तुज्या कुशी चेंजेस भगवंती देवाचे मे मोप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाची कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सादी तसत आनी सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पाती येतां. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगतां सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजीं उतरां सराशिनात. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हण खंडीत भरवोसो म्हाका आसा. आमी पाद्रे पियो मुखांत्र देवाक आमकां दिल्ल्या सर्व देण्यां खातीर बेसांवां खातीर अर्गां दिवया. बरी भलायकी आमकां फावो केल्ल्या खातीर कोरोना पिडेतान आमकां निवारलेल्या खातीर आमच्या कुटुंबांत शांत समाधान आनी माया मोग आमच्या कुटुंबांत आसा केल्ल्या खातीर तशेंच आमच्या समाजांत शांत समाधान आमकां आसा केल्ल्या खातीर
आमी देवाक अर्गां दिवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, आपूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्री आमच्यार तूं सदैव आनी सदैव फाल तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती देवाचे मावप्यांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सादी तसो ताण सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळसा तुजेर हांव पाती येता. सकळ सांगाता ए जेजूच्या भोव पवित्र काळसा कश्टतल्या दया तुका साध्य आमचे निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकूळ दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्त आनी दुलोबी काळसा मरिपात आमी तुजे लागीं मागची कृपा तूं आमकां लाभय. नामारणी काकूल तुचे माये नमन आमच्या जिवा अमृत आनी बरिशा तुका आमी उलो मारता आनी पदेशीची बाळकां ह्या दुखच्या नासता आस्कार उस्कार सन्न आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे कये ते तुजे काकूल तुजे दोळे आमचेर परती आनी अपदेशा उपरांत सदैव फळ ये दाळी ये मगाळी तुलबी आमकां मरिये. सांसुसे जेजूच्या पोसक्या बापा आमा पसत विनंती कर. सांपियो आमा पसत विनंती कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो आवय बापाय खालतो सावन चेयल्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो कष्टांवरान तिरासण सांबाळलेल्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो फ्रांसिस्कान आसिसच्या पाटला उतारा आमा पसत विनंती कर. सांपियो कापुचिन वर्दीच्या अलंकारा आमा पसत विनंती कर. सांपियो सोम्याच्या पाशावांच्या गायाने नटयलेल्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो येवकरिस्तांतय भक्तीन भरलेल्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो कुमसारेच्या साक्रामेंता मुखांत बापाचे काकूल तू आमा दाखयल्या पसत विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा पसत विनंती कर. सांपियो मागण्यांत तिरासण आमा सांबाळल्या पसत विनंती कर. सांपियो तुझ्या संतीपणांत कालतो जाल्ल्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो आत्म्याचे बचावे खातीर वावरलेल्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो पिडेस्तांच्या भलायकेच्या दायजा आमा पसत विनंती कर. सांपियो गरजे वतांक तक्षण पावच्या आमा पसत विनंती कर. सांपियो तुका उलो मरतेल्यांच्या बरवशा आमा पसत विनंती कर. सांपियो आमा समेस्तांच्या आदारा आमा पसत विनंती कर. सांपियो आमा पासोत विनंती कर क्रिस्तच्या बसने पावसांच्या खाती माग्या ये देवा तुझ्या सेवका सांपियो समर्पित जिणेक आपोवणे दिव विविध कृपे देण्याने भरलोय आनी भाग्यवंत फ्रांसीस आसिसच्या शेतांत क्रिस्ताचो याजक जावन मागलोय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या अभ्यासांत तिरासणेन रावूंक क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपेच्या देण्यानी बर म्हण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमी सांपियोचेर दवरलेली भक्त मानून घेवं आनी तुमची मागणी फळादीक करूं. आमेन. आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोनयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपका कुर्सावेंगो म्हाका शिक पियो म्हाका सांगात लाभ जिणयेक मोना दैरावेंगो मोजत मागोन दाळ रावून बगले ओगलाप तुका वंदन तुका बागेवोन पियो पाद्रे पियो तुझ्या कुडी जालो जिवो पाशाव तो क्रिस्ता सडवंदार असो यासक तो देवा कुशेकाल जालो जेसूचे रूपने जालो आमकां सदां तुजी ससाय जाय पाद्रे पियो जाय.